माझे नाव पीटर वेगस। आज मार्चाची 21 तारीख आणि आम्ही बाजिलिके कडेन साकून ओल्ड गोवा गोंयच्या साहेबाचे सुमार 70 मीटर पयस आसा आणि हो हेरिटेज झोन पळय ही व्हडली पळय वॉल पळय कमीच म्हळ्यार 10 मीटर वयर आहा ती कितली लांब आहा सुमार 1 किलोमीटर लांब आसा। हे सगळें मोडून आमचो गोंयचो सरकार आमचे टुरिजम डिपार्टमेंट व्हडले प्रसाद स्किमीचेर व्हडलो शॉपिंग मॉलाचो 1000 स्क्वेअर मिटरांचो हिंगा प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता। हे आमी तांकां दिवचे ना हाडपाक। गोंयच्या लोकांनी 35,000 लोकांनी सायन मारून हेजेर ऑब्जेक्शन घातलेलें तरूय पण तेणी काम स्टार्ट केला। आता आमी मोर्चा दवरला हेजेर ओपोज करपाक। आयतारा दीस मार्चाचे 23 तारखेर 4 वरांचेर गोंयच्या साहेबाच्या पांयशी ओल्ड गोवा बाजिलिकेच्या मुखल्यान सगळ्या गोंयकारांनी ह्या मोर्चाक येवचें। ओल्ड गोवा गोंयच्या साहेबाची पवित्र जमीन सांबाळपाक आनी हो व्हिडिओ सगळ्यांक शेअर करचो आनी जाता तितल्या लोकांक तुमी हाडचो। ना जाल्यार हो गोंयचो सरकार आमच्या गोंयच्या लोकांची गोंयच्या क्रिस्तांवांची गोंयच्या इगोर्जेची हेरिटेज नश्ट करून उडयतलो। आतांच हांव थंयसर एक दाखले कोपेल आशिल्लें ते सायडीन रस्तो करपाक ते कोपेल पासून पोन्ने ते मोडून उडयलां आनी हे सगळे रूख बीन ते आतां कातोरपाक सोदता आनी वद्दे ऑलरेडी कातोरल्या म्हणटच आयतारा दिसाक हेचेर निश्चेध मारपाक 4 वरांचेर सगळ्या गोंयकारांनी येवचें। Today is the Friday, 21st of March 2025 आणि हांव म्हजें नांव जॅकलीन फर्नांडीस, सेव ओल्ड गोवा मेंबर। आयज आमी ह्या हेरिटेज झोनान उबी आसा। हिंगा म्हज्या फाटल्यान आहा ती रुइन्स ऑफ वन ऑफ द चर्चीस। वी कॅन सी द स्टोन्स एंड ऑल ऑफ द चर्च। सेकंडली इज हिंगा सगळीं झाडां वाडां कातोरता आनी ती अंडर प्रसाद स्कीम ते आमची गोंयां डिस्ट्रॉय करपाक हिंगा एक मेगा मॉल येवपाचें आसा आनी हे सगळें हें करून आमची हेरिटेज ती डिस्ट्रॉय करपाक हा। तेका लागून आमी निशेध मारपाक ऑन संडे दॅट इज द 23rd of March 4 PM बाजिलिकेच्या फुडल्यान आमी एक मोर्चा दवरलेलो आहा। सो जाता तितले लोकांनी मातशें प्लीज यो सपोर्ट करपाक सो दॅट ह्या आमी बंद करून आमचें सांबाळपाक ओल्ड गोवा सांबाळपाक। आमी आतां सांबाळून आमचे फुडले पिळगेक आमी कितें दवरतलीं ती आमकां विचारतलीं कितें दवरलेलें आहा। सो प्लीज जाता तितले लोकांनी येवचें। तशेंच हो व्हिडिओ जाता तितल्या लोकांक फॉरवर्ड कर आनी आमकां जाता तितली मेजॉरिटी येवन आमकां हेल्प कर। हिंगासर ओल्ड गोवा आमी बाजिलिकेच्या मुखल्यान आहा आनी प्रसाद स्किमीचेर गोंयचो सरकार टुरिजम डिपार्टमेंट हिंगा व्हडलें मेगा मॉल बांदपाक सोदता आनी आज तांणी JCB घालून आख्खें फोंडून रूख कातरून जमीन उसपून हिंगा तें काम स्टार्ट केलां। तुमी पोंदाक पळयलें जाल्यार हे पळय सगळे इगोर्जेचे फातर हे पळय JCBचेर काडल्या। हे थंय व्हडले व्हडले गुळे व्हडले बॉल हिंगासर मेवता। इतली हेरिटेज आसतना सरकार गोंयचें ओल्ड गोवाचें वर्ल्ड हेरिटेजीचें नश्ट करूंक सोदता। ताका लागून आमी आयतारा दीस 23 तारखेर मार्चाचेर 4 वरांचेर बाजिलिकेच्या मुखल्यान गोंयच्या साहेबाच्या पांया कडेन हें सांबाळपाक आमी एक मोर्चा दवरला। सगळ्यांनी येवचें आनी ओल्ड गोवा सांबाळचें आनी तशेंच दुसऱ्यांकूय हाडचें आनी ही खबर दुसऱ्यांकूय पावोवची। देव बरें करूं।